खबर आसा की एका टायमार तुमी आनी जयेश साळगांवकर जो फॉर्मर मिनिस्टर, तुमी फॉर्मर मिनिस्टर, एका टायमार कलीग आशिल्ले, आमदार आशिल्ले गोवा फोर्डाचे आनी तशें मंत्री आशिल्ले, विजय आशिल्लो. सो फाटल्या दिसांनी जयेश साळगांवकरान जो BJPन आशिल्लो तो रिजायन जाला आनी कॉन्टेस्ट करपाक ताणें चिंतलेलो आसा. वॉट इज युअर से? कित्या बाबतींत प्रत्येकाचो हें आसा न्हू, खंयच्या इलेक्शनाक रावपाचें किंवा कितें फ्रिडम आसा. गोंयान कोणें खंय कितेंय करूं येता. ओके. तितूंतल्यान ताणें आपणाचें एक प्रेस कॉन्फरन्सान म्हटलें की डेप्युटी CM पोस्टाचो ऑफर आशिल्लो आनी ते सगळे वाक्य ताणें आनी तें फाटल्या जे आपणाचे कलीग आसले तांकां खबर आशिल्ल्यो. ती खरी खबर. ताका ते डेप्युटी CM म्हणून तेन्ना मेळपाक ताच्या हितूनय कॅबिनांनी येयल्ले आनी हांवूय आसलो तेन्ना. थंय ताका ती ऑफर केल्ली डेप्युटी CMची आनी इवन म्हाका सुद्दां सांगताले ते, पण आमी तेन्ना फुटोंक ना. लास्ट टर्म सोंपा मेरेन आमी तेच्या वांगडा रावल्या आनी जेन्ना टर्म सोंपलो मागीर खंय तरी वचोंक जाय म्हणून तो BJPन गेला आसतलो, पण हांव अपक्ष रावलो. आमी म्हाका दिसता आमी ते हें करूंक ना, गोवा फोर्डाक गद्दारी केन्नाच करूंक. आमी शेवट पर्यंत तशें आसा, हांवूय आसा, जयेशूय आहा. पूण टर्म सोंपल्या नंतर तो कितें करतलो, तेणेन तो एक मार्ग म्हाका दिसता धरलो की BJPन वचपाचो. पूण तुका दिसलें तेणें सारकें केलें न्ही तें जयेशान? तेणी आपलें हीत पळोवन तो कितें करपाचो नाल्यार ताका अपक्ष आपूण जिखचो ना अशें हें आसलें. BJPचेर ताका जिखपाक चड चान्स आसले अशें कितें तरी आसतलें म्हणून तो गेला आसतलो. प्रत्येक जाण आपलें हीत पळोवन वयता. आनी इवन विजय उलयला न्हू, सगळ्यो पार्ट्यांनी डिफेक्शन केलां पूण आपले पार्टीन केन्नाच जावंक ना डिफेक्शन अशें तो स्ट्रेट फॉरवर्ड उलयला न्हू. आयज जें जयेशान पावल घेतलां, जो तुजो एक मित्र कसो आसा, तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पण प्रत्येकान आपल्या हिताक लागून खंयचेय पावल घेवं येता आनी ह्या लोकशायेन तें चलता न्हू. ताका दिसता म्हाका जें पावल तेणें घेतलां ते तेच्या हिताक लागूनच कोण आपलें हीत अहीत करूंक कोणूच सोदिना. ताका दिसलां आसतलें आपलें हीत त्या ह्या डिसिजनाचेर जाता जाल्यार तेणें तें घेतलां आसतलें. पूण आयच्या ज्या दिसा आयच्या भाशेन जें इलेक्शन जाता, जे लोकांक खबर आसता गोवा फॉरवर्ड मागीर BJP मागीर पत्तो इंडिपेंडंट, खंय कितके तरी वोटरांच्या फुड्यान सारकें जाता मागीर सारकें जायना. पण आतां तेचें डिसिजन न्हू, तेच्या डिसिजनाक कोण कितें करूं शकता. ताका कॉन्फिडन्स आसतलो जिखोंक शकता म्हणून. पूण मतदारांची कितें इच्छा आसा आनी कितें ना हें म्हाकाय त्या वेळार दिसतालें की हांवूय अपक्ष रावलो की जिखतलो म्हणून. पूण जेन्ना हांव रावन पळयलें तेन्ना दिसता की मतदार हे आपले चिंतूनूच मतदान करता. फायनली ताका मतदार श्रेश्ठ म्हणटा तो. मतदार श्रेश्ठ न्हू, ते कितें ठरयता तें फायनली ताका मतदारांचो फूल सपोर्ट आसा आसतलो म्हणून तेणेन तें डिसिजन घेतलां आसा. तुमकां कशें कितें दिसता, रायट डिसिजन तेजें सद्याक? तेच्या दृश्टीन योग्य आसा तें. तेच्या दृश्टीन ताका जर दिसता जाल्यार योग्य आसा. तो म्हणून कितें करतलो. आतां ताका जर दिसलां तो पार्टी सोडून वयतलो आनी तो BJPनूय रावन कितें करपाचो तूंच सांग. तूं म्हाज्या आमदार आसा थिंगा, आमदार आसा म्हणून तूं स्ट्रॅटेजिस्ट व्हडलो, तुका खबर आहा म्हाजें. ना जाता तुका. ओके.